बाबा भाई ने नौ बालक जिस छा भक्ति खानो वसा वस पाई खालेंगी पहले वसा पाई खालेंगी कौन परिवर्तन जता तई फिलिप गे फिलिप परिवर्तन जता गे मगिर कौन हिजडो इजाया प्रवाद्याचे ग्रंथ वाचून असलो की त्यातून समजूंक प्रयत्न करतलो पवित्रत्मेच्या सिक्तन फिलिपाद्वारे तोस म्हणटा उदासांगा कित्याक कितें अडखळ म्हाका जिजूचो पाटला उदार जावंक आनी अशें ताचें जिवीतच परिवर्तन जाता तर मोटव्यान नियाळ दिवंक प्रयत्न करता बाबांनो आनी भयणीनो चिंतया कुटुंबा समेत तुमी तुमच्या कारार पैन करून आसात आनी लांब पैन मोदें एखादें विशेव घेवंक जाय म्हणून बगलेक रुखापोंदा सावळेक रावल्यात आनी अशें रावल्लें त्या दळा चिंतिनासतना म्हणलें बरी व्हडलें एक टँकर इतलें फास्ट येता पोर एका स्त्रीयेक जाल्लें तशें वैमो आनी एका सायडी तावन येव न्हू हिची कांय सूख नासतना तिचो जीव गेलो सगळ्यांक तिणें तिचें आंगांक कितले आसात कितें आसात डोनेट केले आनी अशेंच तुमी कारार आसात फास्ट एक लॉरी येता ट्रक येता आनी तुमकां अवकास ना भायर डोर ओपन करूंक अवकास ना तुमच्या वयल्यान पाशार जाता त्या घडये कितें करतात ती मागूंक स्टार्ट केलें दोळस त्या घडये कितें करतात वॉट इज आर रिएक्शन कितें उतारे तुमच्या मोतीक सांगा सगळ्यांचे गत्त आसता सांगा म्हाका तेंच कितें तें जेजू लॉर्ड हॅव मर्सी ऑन मी वय मू जेजू म्हाका पाव म्हज्या पातकियाची काकोळ कर अवकाश मेळ्ळ्यार जालें ना जाल्यार आनी अशेंच सबार तेंपा पयलें हांवें आयकल्लें घडी तशें आसा हांवें आयकल्लें वर्सां आदीं तसो इश्ट एका कारार पैन करनासलो आनी हो इश्ट प्रोफेस्ड एथेइस्ट म्हणजे तो म्हणटा याजक आनी कित्याक हें सगळें सांगतात इट्स अ वेस्ट ऑफ टायम मिसाक येवचें आराधन करचें या खंयसर भक्तीपण आदारचें हें सगळें वेस्ट ऑफ टायम बवाट ना देव ना कितेंच ना सो प्रोफेस्ड एथेइस्ट म्हूण ताकाच तो लायता आनी हो तरणाटो पैन करनासतना कारार एकलोच आसलो आनी एका रुखा पोंदा सावळेर हायवेच्या सावळेर थंयसर रावलो थोडो वेळ विशेव घेवंक बसून चिंतून आसतना या मोबायल ऑपरेट करनासतना एकासतने तो पळयता एक ट्रक व्हडलें सयत ट्रक इतलें फास्ट ताच्या मुखार येता ताका अवकाश ना डोर ओपन करया म्हणटना अवकाश ना धाव्या तेही अवकाश ना आनी अशें म्हणटना ताच्या मोतीन ते खुस्स येता ह्या कारार म्हज्या सेफ्टी फिचर्स नात हे कार म्हजें ल्हान जालें एअरबॅग्स नात आनी सगळें कितें पातयेव नासलो तें सगळें कसलोंक लागता बाबा आनी भयणी आनी उपरांत तो मरोना एक्सिडेंट जालें मरोना उपरांत तो म्हणटा त्या वेळार ताका कितें भोगलें म्हळ्यार इट्स ऑल ओवर सगळें संपलें सगळें संपलें आनी त्या वेळार तो म्हणटा एक एका रितीचें दूख एका रितीची बेजराय ताच्या जिवितांत ह्या एका रितीचो काळोख ताच्या जिवितांत बरोवन आयलो हांवें तुमकां विचारलें तुमी कितें म्हणटात म्हण तुमी कोणाचें नांव करतात सोमियाचें आमी पाथ्येवन आसता त्या जेजूचें तो एथेइस्ट जावन आसलो अनबावाटी जावन आसलो देखून तो एक सिस्टमा वयर पाथ्येवन आसलो एका कारा वयर पाथ्येवन आसलो कार म्हाका राखतलें म्हणून एका सिस्टमा वयर सोसायटी वर एक स्ट्रक्चरा वयर पाथ्येवन आसलो मनीस जेन्ना ती सिस्टम कोसळटा तें स्ट्रक्चर कोसळटा एक सोसायटी समाज कोसळटा सगळें नपैस जालें म्हूण चिंता आनी सगळें जिवीत गेलें म्हणटा आनी त्या देखून जीवघातांत ताचें जिवीत संपयता पूण आमी बाफाटी कितें करता आमकां आसा जेजू ल्हान तावन वाडोवन आयिल्लें हांव ताचे विशयान शिकोवन समजून घेवन आयिल्लें हांव तो आमकां बोल दिता आधार दिता ताचे वयर पात येवन आसा हांव आनी आमी म्हणना इट्स ऑल ओवर आमी म्हणटा इट्स नॉट ओवर आमी म्हणटा आमी उतरत हांव
कित्या आमी पातयेता बाबा आनी भयणी त्या जिवीताच्या उंड्या वयर तो सुमी म्हणता हांव जावनसा जिवीत असो उंडो नाही केवल तुमच्या कुडीची भूक तांबोसो उंडो बगार जिवीत दिवसो उंडो तर म्हाका तुमी सांगूंक जाय बाबा आनी भयणी डिफरन्स कितें म्हूण आतां तुमी बाबार्थी जेजूक पातयेतात त्रयेक देवाक पातयेतात आनी तुमकां पिडा आसा गी आसा गी दूख आसा मू बेजराय आसा मू एक अनबावार्थी मनीस आसा खंयच्याय देवाचेर पातयेना एथेइस्ट म्हणटा हांवें ताकाय दूख आसा गी पिडा आसा गी बेजराय आसा गी तुमी मिसाक येतात गरजेचो वेळ हो एक वर ब्रेस्त राहप त्या मोदे थोडी ऑफिस जावन येतात थोडी घरचें काम सोडून येतात आनी तुमी मिसाक येवच्या बाबार्थी लोकांक तुमकांय पिडा आसा मू मिसाक तूं वसना देवस ना म्हणटात आन बाबार्थी त्या मनशांक पिडा बेजराय दूख आसा मू आसा तर तुमी कित्या बेश्टें टायम पाड करचो तांकांय तीस पिडा आसा बेजराय आसा दूख आसा तुमी इतलें जेजू सांगात आसून ताका चिडकोन रावल्या री तीस पिडा दूख बेजराय आसा तर कित्याक तुमी हांगा येवन हो थोडो वेळ करसयतात कित्या खातीर डिफरन्स कितें मागल्या उपरांत पिडा गूण जाय जी आसली वय मू तुमकां समाधान मेळटा तें गरजेचें बापा आनी भयणी कित्या म्हळ्यार आमकां आमच्या जिवितांत चिडकोन रावूंक एकलो आसा आमचें जिवीत जियेवन आसा हांव टू गेट अटॅच कित्या खातीर एक सोसून आसा हांव तें आमकां कळीत आसा त्या जेजून सांगली उतरां आमच्या मोतींत आसा तें म्हणलें सर्गी एक कूड तुमकां हांव तयार करता म्हणलें आनी तें आमच्या मोतींत आसा त्या देखून त्या जेजूक पळयता आनी म्हणटा हांव सोमया तुवें त्या खुर्सार इतले कस सोसली जाल्यार म्हजी इल्लीशी दूख थोड्यो गांठी दुखी इल्ली तकली पडापड इल्ली पाट दूख कितेंच न्हय सोमया म्हणून ताचें तावन आमी धैर्य घेता बाबा आनी भयणी त्या देखून साम पावलो रोमा घरांक बरोवन अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 7 अशें म्हणटा नथींग कॅन सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ गॉड पोर्ड आवट इन जीजस क्रायस्ट कोंकणींत मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो सक्त्यो जावं आखाळ जावं सुखाळ जावं खंयचो काळ जावं अंतरळ जावं आनी कितेंय जावं कोणीय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमयांतय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगा तावन आमकां वेगळें करूं कोणूच सकना हो जावन आसा बाबार्थ आमचो क्रिस्तांवांचो बाबा आनी भयणी त्या देखून कस सोंसतां त्या देखून निराश आसा बेजार आसा तरी ताचे मुखार येवन दिंबेर म्हणून आमी दुखां गळयता म्हणटा की यू आर माय होप कित्याक म्हाका सालवासावाची गरज आसा त्या देखून तिणें म्हळें समाधान मेळटा संतोश मात्र न्हय समाधान मेळटा समाधान सस्नीक जिवितांत एक जावचें त्या देखून बाबा आनी भयणी त्या समाधानाक देवाचो संबंद गरज आसा न्हय केवल आमची तेसांवां न्हय केवल आमी मागण्यांत जेजू लागीं मागचें पूण देवा लागीं संबंद गरज आसा रिलेशनशीप वीथ गॉड ताच्या लागीं उलोवचें गरज आसा कश्ट आमी सोसून आसा पिडा आमकांय येता मरण तुजें आनी म्हजें जावनूच आसा पूण 2 वर्सांच्या पॅन्डेमिकान सुसुरले कश्ट कितले जायत आमी ताचे उपरांत आयिल्ले कुटुंबान समस्या कितले जायत आर्थीक अडचणींत आमी कितले जण आजुनूय कश्टोन आसा लोन घेवन सांबाळान फारीक करया म्हूण चिंतिल्लें तें फारीक करूंक जायनासतना कितले पावटी जिवीत संपोवची चिंतना आमी आठवणान बाबा आनी भयणी काम बरें आसलें काम गेलें 2 वर्सां जाल्यार आजुनूय काम सोदुनूच आसा न्हय गी इतले समाजीक प्रॉब्लेम्स आसात इतले पॉलिटिकल राजकीय प्रॉब्लेम्स आसात इतले धार्मीक समस्या आमच्या समाजांत आमी भोगुनूच आसा तरी एकच पातये न्ही आमकां त्या सोमया थंय आमी चिडकोन रावूंक शकता आनी जे कोण त्या सोमया थंय चिडकोन रावल्यात ते सांगूंक शकतात बाबा आनी भयणी बाबार्था वरवीं त्या मोगाच्या देवाच्या संबंधा वरवीं परत आनी परत ते सांगूंक शकतात आमी सांगूंक शकूंक जाय की ह्या संकश्टांती
कितली वर्स जाऊँ कितले महीने जाऊँ कितले हफ्ते जाऊँ कितले दीस जाऊँ हा सगळ्या संकष्टां मदी मका एक शेवट जावन आसा तो जावन आसा जिवीत आसो उंडो आनी त्या देवाच्या संबंधा वरवीं हेर लोक आमचो श्लोक आमचे खातीर करता त्या मागण्या वरवीं आमी ह्या सांगूंक सुकूंक जाय आज आमी इतल्या कश्टान आसल्यारी इतल्या बेजारान आसल्यारी हांगासर भक्तीपणान बसल्या जाल्यार एकच कारण आमचें त्या सांवां न्हय आमची मागणी न्हय पुणू सस्नाक दिता ते समाधान कित्या पवित्र पुस्तक सांगता आमी ह्या संसाराचे न्हय आमी ह्या संसाराचे संसारान जी येता पूण संसाराचे न्हय आमी सर्गींचे एकच आशा आमची मेटा मेटा न्ही ताचे सांगता आमच्या पुर्वज सांगता सर्गी राजांत जी येवचे त्या देखून आमी कार्मेल किरणांत फेथ टॉक स्टेटस घालचे खातीर अपलोड करनंत आसता हांव सदांय आयचें फेथ टॉक तुमी आयकलें जाल्यार अशें आसा एका भुरग्याक आवय हांडी येता न्हू सकला सोडिना तर ताणें सोलोंक शिकचें केदाळा एका भुरग्याक आवय हांडी येता न्हू सकला सोडिना जाल्यार ह्या दोवरिना जाल्यार ताणें सोलोंक शिकचें केदाळा तूं आतां कश्टांत सांपडलाय दांटोन पडताय म्हूण तुका भोगता जाल्यार समजून घे सोमियान तुका हांडी येता न्हू सकला दवरला सलोंक शीख त्या सोमया सांगता तो तुज्या फाटल्यानच आसा तुजी जतन करनच आसा आमेन